Goan origin GCP owners from Panem met at 2 am to address falling high rates and rising operating costs. The Earth Moving and Construction Equipment Owners Association fixed rate at Rs 1,300 for bucket work and 1,500 for rock breakers. The association also urged authorities and contractors to prioritize local machinery and operators. कोण नवे जे ओनर आसले जे काम धंदो ना म्हणून एक धंद्यान येयल्ले म्हणजे नोकरी नसताना एक धंद्यान येयल्ले आनी आपल्या पोटा पाणया खातीर जे धंदो करताले तांकां आयज खुबसो म्हटल्यार बरोतल्या बरो इफेक्ट जाल्लो आसा. ताका लागून आमी हे सगळी अख्खे गोंयचे युनिटी जावन आयज तेचो आमच्या गोंयकारांक तेचो बऱ्यांतलो बरो फायदो जावचो हेका लागून आमी सगळे जमिल्ले आसा. आयज आमी पळयता की भायल्या हितून एक 900 रुपयान जर रेट मारलो जाल्यार आयच्या हितून जर डिझल पळयत ऑयल पळयत क्रूड ऑयल पळयत जाल्यार सगळे हे रेटी वाडलेले आसा. ताका लागून कोणाकच हे मशीन परवडना जालें म्हणून खंय तरी एक युनिटी जावपाची खूब गरज आसली आनी त्या युनिटीन आमी आयज सगळे पेडण्यान हांगा जमलेले आसा आनी आमी एक रेट फिक्स केला की बकेट रेट आहा हो 1300 रुपया आहा आनी ब्रेकर रेट आहा हो 1500 रुपया आसा. आनी म्हाका दिसता हे सगळे जे पेडण्याचे न्हू अख्ख्या गोंयकारांनी हो एक रेट दवरलेलो आसा तेतून सगळ्यांनी समाधान जावन हो रेट फुडें येयल्लो आसा आनी ताका लागून लोकांनी सुद्दां आमकां सगळ्यांनी ताका सपोर्ट दिवचो जेणे करून आमी जे गोंयकार मूळ गोंयकार आहा हे गोंयकारपण फुडें व्हरपा खातीर आमी एकजुटीन हे काम करून आमकां तेचो फायदो जावचो अशें आमी हें दवरलां. आयज पळयता आमी भायले जे कॉन्ट्रॅक्टर आसतले भायले जे कंपनी येतात जे केबलाक आसतले आनी कितें व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आसता तितून आमी पळयता की त्या कंपनीन डायरेक्ट आपूण मशिनरी हायर करता. आयज मशिनरी हायर केल्या उपरांत ते मशिनरी तेंच्या हितून ते कमी आमच्या गोंयकारा कडेन सुद्दां एक खुबशे कमी रेटीन मागता की 90,000 1,00,000 रुपया. आयज जर आमी नवें मशीन घेतलो जाल्यार आमकां मिनिमम हप्तो जो आसा हो 85,000 to 90,000 पडटा. तेच्या भायर ऑपरेटर आसतलो डिझल आसतले हे खुबशे गोश्टी आहा. हेका लागून आमकां ही आयज रेट ही खूपच कमी आहा ती परवडना. तरी आसून आमी एकदम हो रेट जम्प ना करता एक रिजनेबल रेट दवरलेलो आसा. ते लोकांनी आमकां तेचो सपोर्ट दिवचो आनी आमचो जो धंदो आहा आमी हो फुडें बऱ्या हितून चलोवचो. तसोच हांव सरकारा कडेन मागता की जे प्रोजेक्ट जे येता ते प्रोजेक्ट सुद्दां आमकां जे मूळ जे गोंयकार आसता नाजाल्यार स्थानीक कोण आसता ताका पयलो प्रिफरन्स दिवचो. हांव तुमच्या माध्यमांतसून आमचे MLA दोनूय MLA आहा पेडण्याचे तेंचे कडेन सुद्दां मागता जे पेडण्यान जे प्रोजेक्ट येता हे पहिले प्रोजेक्ट जे येतले ते आमचे कोणें आसो ते मशिनरी आसो ट्रक हे आसो तांकां जे मूळ धंदो करता म्हणजे थंय गांवांतले तांकां पयलो प्रोत्साहन दिवचें जेणे करून आमी सगळे जाण हॅपिली रावन आमचो धंदो फुडें व्हरचो.